ಸುಖ ದುಃಖ ಲಾಭ ನಷ್ಟ ಬರವಾಯ್ತ ಜೀವನ ದ್ವಂದ್ವ ಮಠದ ಶ್ರೀ ಯೋಗಿ ವರ್ಯಗೆ ವಿಷ್ಣು ಮಹಿಮೆಯನ್ನು ಸದಾ ತಿಳಿಸುವವರಿಗೆ ನಮೋ ಎನ್ನಿ ಗುರುಗಳ ಪಾದ ಪದ್ಮಕ್ಕೆ ರಾಮ ವಿಠಲರ ಪಾದ ಸದಾ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮಾಡಿದ್ದೆ. ಜಾಸ್ತಿ ಉಂಟು ಜಾಸ್ತಿಗಿಲ್ಲ Rama
ಕಡೆ ಕರ್ಕೋಬೋದೊಂದು ಮಾಡ್ಸ್ಕೊಂಬಿಡಿ ಈಗ. ಮೇಲ್ಗಡೆ ಲೈಟ್ ಅಷ್ಟೇ ಅದಲ್ಲ. ವಿದ್ಯಾಧೀಶಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ. ವಿದ್ಯಾಧೀಶಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ಮಧ್ವರಾಯರ ಕರುಣೆಯ ಪಡೆದು ನರನಾರಾಯಣನ ತಲದಲ್ಲಿ ನರನಾರಾಯಣನ ತಲದಲ್ಲಿ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಪೀಠದಿ ಮೆರೆವ
ದಿವ್ಯ ಗುರುಗಳ ಚರಣ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ನಮೋ. ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜರ ಕರದಿಂದ ಕುಶಾವತಿ ನದಿ ತೀರದಲ್ಲಿ ಉದಯವಾದ ಜ್ಞಾನದ ಕಡಲು ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ಪಾದ ಕಮಲಕ್ಕೆ ನಮೋ ನಮೋ. ಗುರುವರಿಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ. ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದೊರಕನಾಥ ಚಿದ್ದಿಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ. ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಪರಮ ಪಾವನ ದರುಶನದಿಂದ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ ಕಾಯಲೆಮ್ಮನು ಅನವರತ. ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ಸದ್ಗುರು ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಪ್ರಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶರ ದಿವ್ಯ ಚರಣಕ್ಕೆ ನಮೋ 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 ನಮೋ. ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದೊರಕನಾಥ ಚಿದ್ದಿಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ. ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ವೇದಶಾಸ್ತ್ರಗಳ ವಿನೋದಯತಿವರ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ ಕರುಣಿಸಲೆಮ್ಮ ಜ್ಞಾನವ. ಸದಮಲ ಶುಭ ಗುಣ ರತುನಮಣಿ ಸದಮಲ ಶುಭ ಗುಣ ರತುನಮಣಿ ವೈರಾಗ್ಯ ನಿಧಿಯ ಪರಮಹಂಸರ. ಹರಿಯ ಮಹಿಮೆಯ ತಿಳಿಸಲೆಂದು ಸಕಲ ಸಜ್ಜನರ ಸಲಹಿದೆಂದು श्री श्री संस्थान ज्योत मठाधीश स्वामी गुरु महाराज की जय जय गुरु महाराज की. गोकर्ण मठ संस्थान की श्री विद्याधीश स्वामी गुरु महाराज की. ಆಡಿಯೋ ಕೇಬಲ್ ಅಂತ ಕಾಕ ಆಡಿಯೋ ಕೇಬಲ್. ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲನಾಥ ದಾರಿ ತೋರ ದೊರಕನಾಥ ಚಿದ್ದಿಯ ವಿದ್ಯಾಧಿರಾಜ ಬುದ್ಧಿಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ. ಬಂದ ಕಳೆಯೋ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಕಾಮಿತ ಪದ ಕಮಲ ಪ್ರವೃದ್ಧಯೇ ಕೃಪಾ ಸಾಗರ. जन परिपाल सदमला
शुभ करा नत जन मन तोष सुख करा आश्रित जन परिपाल सदमला शुभ करा नत जन मन तोष सुख करा माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता विद्याधिराजयति कर संजाता वीर विठ्ठल भक्त श्री गोकर्ण संस्थान की गुरु महाराज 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 दैनिक प्रतिपति पित दास सेवका रतिपति पित दास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृति दात भयहरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मेदिनी सुरानुता मुनिपागम चतुरा मोद विठ्ठल चरण कमल भ्रमरा वीर विठ्ठल भक्त विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भक्त विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता कृपा सागरा श्रीराम निज सुता विद्याधीश कृपा सागरा कृपा सागरा कृपा सागरा आणि रस्त्याचा मार्गातील व्यवस्था सुव्यवस्थित मला घेऊन जो LED व्यवस्था केला आसा थंय आतां चर्च तसल कार्यक्रम दोळ भरून घेवका म्हणून विनंती करता दहीकोर न्हू परांगणांत कोणी राबच्या नज बसका पुरा लोकांनी बसका बसशाक सादी जायना अशी लोकांनी परशुराम दामोदर देवस्थानात आसनाची व्यवस्था केलेली आसा खुर्चीचे तुम्ही खुर्चीर बसून कार्यक्रम पळोवका चेक केलं लेडीज
श्रीरामना सेवका दुर्जन वैरी श्रीरामना सेवका अंजनी सुतपदा संतताचका अंजनी सुतपदा संतताचका कंजनाभ प्रिय भक्त पोषका विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಯುಕ್ತಿಯ ನೀಡುತ್ತಾ ಭೂಸುರನಾಥ ವಿರಕ್ತಿಯ ಬೆಳೆಸು ವಿಷಯದಿ ಸತತ ಭಕ್ತಿಯ ಬೇಡುವೆ ಹರಿಯಲಿ ನಿರತ ಭಕ್ತಿಯ ಮುಕ್ತಿಯ ಪಥದಲ್ಲಿ ನಡೆಸು ಪುನೀತ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ತೀರ್ಥ ಜ್ಞಾನ ಸೂರ್ಯ सदा हरि नामवा नेनेवा नंद तीर्थ सुता वरदेशिकेन्द्र नंद तीर्थ सुता वरदेशिकेन्द्र नाद वेदरत सद्गुण सांद्र नाद वेदरत सद्गुण सांद्र मोद विठलन दयति गणचंद्र विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्येयो योगी वर्या सद्विद्येयो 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 योगी वर्या योगी वर्या योगी वर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या श्री श्री संस्थान गोकर्ण पत्रकारे जीवोत्तम मठाधीश परम पूजनीय श्री विद्याधिराज तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की श्री श्री संस्थान गोकर्ण पत्रकारे जीवोत्तम मठाधीश परम पूजनीय श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की तैकोरनु परांगणांतो आम्ही देवालय वेलकम डोर म्हळ्यार प्रधान बागला लागी कोंड्राबलेची तांणी दैकोरनु बसून घेवचे देवस्थानाचे देवाल एद्राज प्रधान बागला राब्बी लोकांनो तो बसका म्हणून विनंती करता
आनी आयिल्ल्या लोकांक पळोवचे खातीर परशुराम दामोदर देवस्थानांतून एक प्रत्येक LED व्यवस्था तशीच देवस्थानाची 10 दिकांना अनेक LED व्यवस्था केलेले आसा. पुरा लोकांक भितर आयले म्हणटर जाल्यार चिक्के रश जाता म्हणची भावनेन प्रत्येक लेखाची चंद्री तिरी कार्यक्रम पळोवच्याक मेळका अशी उद्देशान थंय LEDची एक व्यवस्था केलेली आसा. थंय तुमी पुरा लोकांनीच पळोवन आयचे हे कार्यक्रम चंदाय पळोवका अशी हांव तुमगेली विनंती करता. आता थोड्या वेळान परमपूजनीय गुरुवर्यालय आगमन जाता व्यासपीठारी तेन्ना कोणी चेडूं उरलेना नशीची तुमगेल मोबायल सायलेंट मोडार घालून खंयचीच रिंग टोन्स येना नशीची तुमी हे विशय मना घेवका अशी हांव विनंती करता. कित्याक वळेरी गुरुवर्यालय आशिर्वचन जाताना तुमगेले कॉल्स आयल म्हणटर जाल्यार ते व्हिडिओ कॅमेरा कॅच करता तशें हांव दय कोरून एक म्यूट करका नावे सायलेंट करका नावे फ्लायट मोड घाल दवरका अशें म्हण तुमगेली हांव विनंती करता. राजेश 3-5 फर्स्ट हत्तू समजतात सेकंड कामाक्ष थर्ड ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹನ ಭಕ್ತಿಯಂ ಪೂಜಿಸಿ ಪುರಾಣಿಕೋತ್ತಮ ಕುಲದಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿ ಶ್ರೀ ನರಸಿಂಹನ ಭಕ್ತಿಯಂ ಪೂಜಿಸಿ ಚರಮಾಶ್ರಮಿಯಾದ ವಿರಕ್ತರ ಶ್ರೀಪರ್ತಗಾಳಿ ಮಠಾಧೀಶರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ. ಸರ್ವೋತ್ತಮ ವಾಯುಜೀವೋತ್ತಮ ಜಗತ್ತು ಸತ್ಯ ತಾರತಮ್ಯವೂ ನಿತ್ಯ. ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ವಾಯುಜೀವೋತ್ತಮ ಜಗತ್ತು ಸತ್ಯ ತಾರತಮ್ಯವೂ ನಿತ್ಯ. ಭಕ್ತಿ ಇರಬೇಕು ಜ್ಞಾನಪೂರ್ವಕ ಮುಕ್ತಿಯೇ ನಿಜ ಸುಖವೆಂಬೀತತ್ವವ ತಾವರಿತದ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಪೇಳುತ್ತ ನಿಜ ಭಕ್ತರಿಗೆ ಪೇಳುತ್ತ ಶ್ರೀಹರಿವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ಶ್ರೀಹರಿವಾಯುವಿಗೆ ಪ್ರೀತರಾಗಿ ಹರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರೋ ಯತಿವರರ. ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ಮೃದುವಚನದಿ ಮಧುಸೂದನ ಹರಿಯನು
ಸದಾ ಸ್ಮರಿಸುವ ತಪೋನಿಧಿಗಳ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನ ಪದುಮನಾಭ ಹರಿ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣನ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ಹೃದಯದಿ ಕಾಂಬುವ ಅಪರೋಕ್ಷಿಗಳ ವಂದಿಸಿರು ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರು ಯತಿವರರ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಮುನಿಯ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ಇಂದಿರಾ ಕಾಂತ ಮುನಿಯ ದ್ವಂದ್ವ ಚರಣಕ್ಕೆ ವಂದಿಸಿರು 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 ಯತಿವರರ ವಂದಿಸಿರು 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 गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज श्री श्री संस्थान गोकर्ण पृथकाणी जीवोत्तम मठाधीश परम पूजनीय श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की श्री श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की जय जय गुरु महाराज की श्री गोकर्ण मठाधीश की गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज श्री गुरुभ्यो नमः आराध्यदेव श्री शांतेर कामाक्षी देवाक नमस्कार कोरनु व्यासपीठार विराजमान तसले परम पूजनीय गोकर्ण मठाधीश विद्याधीश तीर्थ स्वामी चरणाक नमस्कार कोरनु तंगेले आशीर्वाद मागुनु अनुमत मागुनु कार्यक्रम प्रारंभ करता भव्य ಮೆರವಣಿಗೆ ಚೇರಿ पूर्ण कुंभ स्वागत गुरुवर्या करताची आमगेले शांतेरी कामाक्षी देवस्थान अंतू प्रीतीन भक्तीन गौरवाचेरी गुरुवर्याक आमी स्वागत करून येतील जाले गुरुवर्या देवदर्शन घेवन आता व्यासपीठारी विराजमान जालेले आसाचे गुरुवर्या चरणाक नमस्कार करून आमगेले शांतेरी कामाक्षी देवस्थानाचे ट्रस्टी तशी मोक्तेसर जावशील तसले दिनेश पैमाम गुरुवर्याक स्वागत करताची ताजे नंतर गुरुवर्याक आमगेले भटकळ गांवचे 10 जना तर्फेन 10 जना अध्यक्ष जावशील तसले श्रीयुत नागेश कामत माम तशीची उपाध्यक्ष जावशील तसले गणपती प्रभू मोरगे हांनी पाद्यपूज करताची ताजे नंतर शांतेरी कामाक्षी देवस्थानातर्फेन धर्मदर्शी मंडळाचे अध्यक्ष श्री हरीश कामत तशीची विनोद भटमाम हांनी पाद्यपूजा करताची ताजे मागीर दिनेश पैमाम आनी दिव्या पै दंपती हांनी गुरुवर्याले पाद्यपूजा करताची आता गुरुवर्याक स्वागत करच्याक दिनेश पैमाम कुलस्वामी लक्ष्मीनारायण रामनाथ शांतेरी कामाक्षी बेताळ प्रसन्न तशीच श्रेयसाष्टांग नमस्कार कोरनो आमगेले विराजमान जावन बशील तसले विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले चरणाक साष्टांग नमस्कार कोरनो हांगा आयिल्ले सर्व कुळावी भजक आनी भटकळचे महाजन सर्वांक हांव नमस्कार कोरनो दोन स्वागत भाषण करच्याकीच पावता आमकां एक वर्सा मागशी हांगा बेताळा दर्शनारी परमपूज्य गुरुवर्याले तुमी हांगा वास्तव करता म्हणून एक आदेश जालो तशीं जी मागील बी 60 वर्सां जाल्ली आशिल्ली म्हाका
मुगल कुलस्वामी तिगेले संविधानान तिगेले चरणांतू आणि गुरुवारी उपस्थितींतू मुगेल साठीशांत करता म्हणली बी एकच आशिल्ली. त्या दोनीची कुडून आयले. हांव एप्रिल म्हयन्यांतू सोम्याल कुमटा कॅम्प कावेर कामाक्षी देवस्थानांत आशिल्लें. आमी पुरा आमगे कुटुंबाच्यान घेवन वचून सोमेलेगी हांवें विनंती केली सोम्याना कामाक्षी देवस्थानांत आमगे एक कॅम्प दिवका आनी तांचे भितर मुगेल साठीशांत बी करची मना आसा आनी सोम्याला वास्तव्य हांगा घडका म्हणून हांवें विनंती केली. तशींच आमगेले कमिटी घेवन आमी सोम्याल बस रोड कॅम्प आशिल्लें. बस रोड कॅम्पांत वचून सोम्यालेगी आमी सर्वांनी विनंती केली की सोम्यान आमकां वास्तवीक करका आनी आमकां हांगा कॅम्प दिवका म्हणून. सोम्यान आमगे सर्वाली मागणी मान्य करून आमकां आजी 7 दिसांचे कॅम्प हांगा आमकां दिल्लें आसा. त्या खातीर हांव सोम्याक आमगेले सर्व कमिटी वतीन आनी भटकळ 10 जाणां वतीन हांव सोम्याक आनी मुगेल पर्सनल वतीन हनुमंत पै कुटुंबा वतीन हांव सोम्याक चिरऋणस. आनी आजी स्वामी हांगा आयिल्ले आसाची तांकां हांव आमगेले कमिटी वतीन आनी भटकळ 10 जाणां वतीन तशींच आमगेले हनुमंत पै कुटुंबा वतीन आनी सगळे भटकळ गांवचे सर्व समाजा वतीन हांव आजी स्वागत करता. हे स्वागत करून हांव 2 उतरां हांगा उलयता इच्छिता. कसन की म्हळ्यार हांगा हे देवस्थानांत विद्याधिराज तीर्थ स्वामी 2 पटी देवस्थान नवीकरण जाले नंतर हांगा पुनर्प्रतिष्ठा वेळारी ताजे नंतर आमी मूर्ती व्हड केली कामाक्षीली दर्शनार्थ सांगिल्ले प्रकार तेन्ना बी हांगा येवन राबोवन तांणी तांगेले दिव्य हस्तान आमकां सर्व रितीन आमकां ह्या देवस्थानाक प्रतिपंथा मार्गदर्शन करून गेल्ले. 21 वर्स पासून आमी तांगेले मार्गदर्शना भितर हे देवस्थानांत चलून आयले. तशींच आमकां मना आशिल्लें हांगा प्रति वर्ष आमगेले जो वर्धंती येता हे वर्धंती वेळार आमी शतकलश करताचे. शतकलशा वेळार सोम्याक हातान हें करता म्हणून आमी ओपनिंगा टायमार सोम्याक मागून घेतिल्लें आनी सोम्यान आमकां जाल्यार आमी लागीं कडच्यान येताले आमी साध्य करून कामाक्षीले शतकलशा पावता म्हणून सांगून तांणी कमीत कमी एक 21 वर्सां भितर एक 10-12 वर्स हांगा येवन लागीं शिरूर उरो कुंदापूर उरो गोंगोली उरो खंय तांगेले कॅम्पांतलें एडजस्ट करून मंकीच्यान वर्गीच एडजस्ट करून हांगा येवन वय स्वामी वय मंकी नंतर आमगेले तेन्ना येत वय स्वामी वय काय शेत आशिल्लें हय बरोबर वय वय जाल्यार विद्याधिराज स्वामी आयिल्ले आमगेले एक मना आसा कित्याक म्हळ्यार वर्सा एक पण सोम्याल चरण हांगा आयिल्ले तेन्ना हे आमगेले कार्यक्रम जाले म्हूण जाल्यार आमकां एक बी एनर्जी आनी हांगाच आमकां डेव्हलपमेंट कशें करता म्हणलें सोम्याल चरणान दवर न्हू आमकां करच्या बी एक उमेद येता. हे खातीर हांव आजी ह्या संदर्भार सोम्याले मागूंक येता सोम्यान आमकां प्रति वर्सा एक कॅम्प दिवका ना म्हणून जाल्यार एटलिस्ट आजी वेळार येवन आमकां कलशाक आनी येवन पावका म्हणून. दुसरें जावन हांगा आमगेले देवस्थानांतू तुमी सर्वांक वच मास्ती दर्शना गेल्ले एक 1.25 वर्सां मागशी येत आशिल्ले. त्या दर्शन आमगेले कोटेश्वर बाबू कुटुंबाक दाखोवन येत आशिल्ले. गेल्ले 50 वर्स तुलेन तागेले अण्णाक ताजे नंतर ताका हें दर्शन दाखोवन घेवचें सुरू जालें. गेल्ली 4-5 वर्सांतू वेंकटेश पैक हें दर्शन पूर्ण प्रमाणार तीन सायबिणीन सोडून दिलें जाल्यार ताका तेन्ना हे मागशी आमी कोणी पळयलें ना आमी मालगड्यान बी पळयलें ना. तुका मुखबंधन जाल्ले विशय आमकां हांगा कोण लायलो. दर्शन येता जाल्यार उलोवचें जायना. ताजे निमित्त हांगा चौकारी गोंदळ सुरू जालो. हो गोंदळ आमी परमपूज्य सोम्याले सन्निधानांतू परतगाळी वचून आमी भटमाम आमी कमिटी आमी सर्व लोकांक आनी पात्री घेवन वचून आमी हे सोम्याक कंप्लीट एक्सप्लेन केलें आमगे देवस्थानाचें सोम्यान मार्गदर्शन करता कशें करता म्हणून. हाजे नंतर 3-4 मिटिंगां कुमटांचो बसरोरांचो सोम्यान खंय कॅम्प आसा थंय वचून आमी हांगा डेव्हलपमेंट सोम्यान सांगिल्लें मार्गदर्शनार करते गेले. आनी पयलीं आमकां सोम्यान मंगळूर कॅम्पांतू सायबिणीक तांणी प्रसाद लावन आमकां विचारच्याक बरोवन दिल्लें. त्या प्रकार सायबिणीक प्रसाद जाल्ले मुळी चुरकी सोम्यान सांगलें. त्या प्रकार सोम्यान आमकां मंगळूर कॅम्पांतू आमकां 2 तास घेवन बसून कसन करता
आणि दर्शनार बी बेताळा दर्शनात नवरात्रीन पयला म्हाका गुरुवर्याला वचका तुम्ही आणि तांगेल जो मार्गदर्शन आसा त्या साहेबणी म्हणून सांगून आम्ही गुरुवर्याला वचून तांगेल मार्गदर्शना प्रकार तुम्ही वचा आणि वाच्या घडोवन दित ती साहेबणी म्हणून आमकां आदेश जालो. आम्ही सोम्याला गेले, सोम्याला वचून सोम्याला प्रत्येक विषय सांगून सोम्यान आमकां योग्य मार्गदर्शन दिले आणि सोम्याले कसन एक पवर मेळ खातीर आमी पळोवचे गेल्ली महिने 11 तारीख सोम्यान मुहूर्त काढून दिलो. 11, 12, 13 हे 3 दिवस आमकां अनुष्ठान करचे कसन करका, कसन तुम्ही कश करका, खंयचे भटमा मागेवका आणि कसन करका हे पुरा आमकां बरोवन दिले. त्या प्रकार आमी कमिटीच्यान आमी बसलो आमी केले आणि ते आमकां आज तुम सर्व लोकांना पळयलेच तुम्ही आज दनपारा आज दर्शन दोन्ही दर्शन बेताळात आणि मास्ती दर्शन चौकार राबून आज मास्ती दर्शन चौकारे 200 वर्षा मागची आई दर्शन आज उल्लोन सर्व लोकांना आज प्रसाद केला. हे बद्दल हांव आमगे सर्व कमिटी वतीनं भटमामा वतीनं आणि सर्व आमगेले भटकळे बांधव वतीनं सोम्याक हांव अनेक म्हणटा चिरवणी करता. आज सोम्यान हांगा कॅम्प स्वामी येवन पावलेची आणि 7 दिवस स्वाम्यांगा आमगे देवस्थानांत उरताची पुरा लोकांका देवस्थाना वतीनं आणि मिगेल पर्सनल वतीनं इन्विटेशन हांगा पावयल्लें आसा. तुम्ही सर्वांनी हे 7 दिवस हांगा जावचे कार्यक्रमांत सकाळतल्यान रात्री पासून सर्व कार्यक्रम आम्ही गांथून घेतले. हो 7 दिवसा कार्यक्रम विजृंभणेन हांगा करता म्हणून तुम्ही सर्वांनी आज येवन सोम्याल आनी साहेबणीले चरणांत तुमगेले सेवा करून ताचे लाभ घेवका म्हणून हांव मागून घेता आणि स्वागत भाशणाचे मिगेल 2 उतरां हांव राबयता. आता अनेक सांगता प्रसंग तुमकां नेक्स्ट 7 दिवसाचे कसन आमी एक रूपरेश केल्या आणि कसन फाल्याय प्रोग्राम कसन हे बद्दल एक सूचन दिता आणि हांव सोम्याले आशीर्वाद घेऊन 2 उतरां राबयता. नमस्कार. श्री शांतेरी कामाक्षी देवी की, विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. दिनेश पै मामाना आज सांगितले म्हणके फाल्याक चंचितसले षष्ठ्यब्दे पूर्ती उग्ररथ शांतीक भटकळे कने शिराली मुर्डेश्वर मंकी अशी आजूबाजू गांवांत तरी आमंत्रण दिलेलं असं त्यांनी सगळ्या लोकांची फाल्या दिसावरीकची येऊन हे कार्यक्रमात तुम्ही भाग घेऊन देवाल प्रसाद स्वीकार करका गुरुवर्याला आशीर्वाद पात्र जावका म्हणून हांव दिनेश पै हांगेल कुटुंबा वतीन तुमगेले मागणी करता. तशीच फाल्या दिसाचे कार्यक्रमाचे एक सान रूपुरेषे आणि प्लॅनिंग्स आमंत्रण पत्रिकेकांनी सान चेंजेस जावन वचून एक अर्ध घंट्याचे व्यत्यास जावचे वचून ते तुमगेल्या एद्राक वचून काडचा प्रयत्न करता. फाल्याक सकाळी 12:30 गंटॅक परमपूजनीय गुरुवर्याल उपस्थितींतू दिनेश पै दंपती हांगेले षष्ठ्यब्दे पूर्ती उग्ररथ शांतीचे पूर्णाहुती जाता. ह्या संदर्भारी गुरुवर्याले मार्गदर्शनारी उपस्थितीर जावतसले पूर्णाहुती कार्यक्रमाक पुरा लोकांची येऊन उपस्थित उरका अशी हांव तुमगेले विनंती करता. 1 घंट्याक श्री शांतेरी कामाक्षी देवालय महापूजा ताजमागेरी प्रसाद वितरण म्हळ्यार प्रसाद भोजन कार्यक्रम जेवणाक प्रत्येकल्यांची परशुराम दामोदर देवस्थानात सुव्यवस्थित जावन व्यवस्था केलेलं असं त्यांनी पुरा लोकांची ते जेवणाक तो भाग घेवचे अशी हांव तुमगेले विनंती करता. फाल्यां जेवणा नंतर वयल कार्यक्रम म्हळ्यार कामाक्षी निलय जो थंय सेपरेट पेंडॉल घाल अरेंजमेंट केलेलं असं थंय उपहाराची व्यवस्था आसा. उपहार घेवन समय 4 वरेंद 5 वरे म्हणून आमी पूर्व निगदित शेड्यूलान सांगिल्लें आशिल्लें तातूंत थोडे बदलावणी करून 4 ರಿಂದ 4 वरे अशें आमी ठरयल्लें आसा. फाल्याक अनेक पण सांगता जपाची टायमिंग चेंज जालेलं आसा. 4 ರಿಂದ 4 वरे हे टायमारी पुरा लोकांची रामनाम जप अभियानांत भाग घेवका अशी हांव विनंती करता. ताजे नंतर हे जप जावचे कामाक्षी निलयांत कामाक्षी देवस्थानांत नाही सेपरेट पेंडॉलाचे अरेंजमेंट जो कामाक्षी निलयाचे रामनाथ सभागृह थंय तुम्ही उपस्थित उरका अशी तुमगेली विनंती. ताजे नंतर
4:15 स्टेज सेटिंग सभा कार्यक्रमाचे 5 घंटेच्यानं 6:30 घंटेवरीकची 1.5 घंटेचे सभा कार्यक्रम फाल्यां दवरण्यात असं गुरुवर्य ह्या संदर्भात व्यासपीठार विराजमान जावन बशिल्ली उरताची तांगेले आशीर्वचन प्रवचन आयकूत एक भाग्य आमगेल जावन आसा तशें जावन फाल्याक चलचित आसले जपाक 4 घंटेच्यान 4.5 घंटे जपा कार्यक्रमाक ताजे नंतर जावचे आसले 5 ते 6.5 घंटे जावचे 1.5 तासाचे गुरुवर्यालय आशीर्वचन सभा कार्यक्रमाक ಒಟ್ಟು लोकांनी उपस्थित उरका अशी तुमगेली विनंती. 6.5 घंटे सभा कार्यक्रम जाल्यानंतर रघुनंदन पणशीकर पुणे हांगेले गीत रामायणाचे कार्यक्रम जाता सांस्कृतिक कार्यक्रमाचे अंग जावन हे 2 तासाचे गीत रामायण कार्यक्रमांतवरीकची तुम्ही उपस्थित उरून हे कार्यक्रमाचे चंदाय घेवका अशी तुमगेली विनंती. तशीची 8:30 घंटेक पूज जाता देवाली 9 घंटेक प्रसाद भोजन हे फाल्या दिसाचे कार्यक्रम. आजी आता थोड्या वेळानं गुरुवर्याला आमकां आशीर्वचन मेळटा. गुरुवर्याला आशीर्वचन जाल्या नंतर कामाक्षी देवालय परांगणा भितरी पल्लकी उत्सव प्रारंभ जाता. देवानं पल्लकीर बसून 5 सुत्तू जाल्या नंतर देव थंयच्यान येद्राक जो आमगेले दीपालंकृत दोनी प्रथम भटकळ गांवांत हे जाता असं दोनी बसून उत्सव आमी पळोवत आसले एक भाग्य आमकां भटकळ गांवांत लोकांक प्रप्रथम आमकां मेळ्ळेलें आसा. हाजे फुडें आमी हे पर्तगाळींतू विद्याधिराज तीर्थ स्वामाले व्हड कार्यक्रम जो जाल्लो त्या संदर्भाचेर आमी ते पळोवन दोळ भरून येतिले. तो वैभव अनेक पंत आजी भटकळांत पळोवचे आसले अवकाश आमकां मेळ्ळेले आसा ते आमी दोळ भरून येवया. ताजे नंतर देव दोनी वेळच्यान वपासनीची आमगेले गर्भगुडी वचून महापूजे मंगळारती स्वीकार करता. ते देवालय महापूजे जाल्या नंतर आयलेले पुरा लोकांची परशुराम दामोदर देवस्थाना भितरी भोजन प्रसादाची व्यवस्था केलेली आसा. पुरा लोकांची जेवण स्वीकारूच वचका अशी तुमगेली विनंती आसा. तशें जावन आयज कार्यक्रम जाल्या नंतर फाल्या कार्यक्रमावरीकची टाइम टू टाइम तुम्ही उपस्थित उरून हे कार्यक्रमात भाग घेवका म्हणून तुमगेली विनंती दवरता. श्री श्री संस्थान गोकर्ण प्रतगाळी ज्योतम मठाधीश परमपूजनीय विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की जय. जय गुरु महाराज की. गोकर्ण मठ संस्थान की. एक माहिती नित्य आमगेल्या देवस्थानांचो कामाक्षी देवस्थानांचो सकाळी 6:30 दाखोवन 7:30 पासून नित्य सकाळी राम नाम जेत आशिल्ले. आज स्वाम्याल आगमन जाला. फाल्यां एक वेळ राम नाम आसता. समयांत मात्र स्वल्प बदलावण आसा. 6:30 दाखोवन 7:30 पासून जेवता आसले फाल्यां 6 दाखोवन 7 जाता. स्वाम्याल वास्तव्य आशिल्ले तितले दिवस आमगेल्या देवस्थानांचो राम नाम सकाळी वेळार देवस्थानांतोची वैरी स्वाम्याला देव मांडेलाचे येद्राक कामाक्षी सभागृह म्हणटा थंय सकाळी 6 दाखोवन 7 1 तासय रामनाम उरता. टायम अर्ध घंटे फूड स्टार्ट जावन अर्ध घंटे फूड एंड जाता. सर्वांना कोण येतले इतले दिवसाचे तांणी म्हळ्यार आरोरेक आनी सेट जाल्ल्या लोकांना 6 घंटे येवचे प्रयत्न करचे. कोणाक येवचे साध्य जालें नाशिल्लें हांणी सर्वांना मुद्दाम 6 घंटे दाखोवन 7 घंटेक रामनाम येवं तशें अनुकूल करून घेवचें. आमी आता 7 महिने राम नाम केला जाल्यार स्वाम्याले उपस्थितींत संस्थाना देवा येद्राक आनी उपासक राम करचें भाग्य आमकां मेळ्ळां. गुरुवर्यालय उपस्थिती उर्चा वचून जो स्वाम्याल मुक्काम आसा त्या संदर्भात प्रति दिवस बी दही कोणीची घट्टी उरलेना नशीची शांत रितीरी खंयचे रितीरीची गुरुवर्याक तोंदर जायना अशीची जपा वेळार बी तशीची जप जाल्या नंतर अथवा ताचे पयले खंयचे रितीरी साउंड्स करना अशीची शांत रितीरी प्रत्येक कार्यक्रमांत तूं सहकार दिवका म्हणून विनंती करून विराजमान जाल्ले तसले परमपूजनीय गुरुवर्याना आमकां पुरा लोकांची आशीर्वाद दिवका म्हणून गुरुवर्याला विनंती करता. श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की.
जा करी राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम नित्य तू मनुजा विद्याधिराज तीर्थ पूजित रघुराम विद्याधिराज तीर्थ पूजित रघुराम श्रीनिवासु म्हणताम का रक्तलो श्रीरामु श्रीनिवासु म्हणताम का रक्तलो श्रीरामु करी राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम नित्य तू मनुजा धरी राम नाम तू धन्य जा धरी राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम नित्य करी राम नाम नित्य करी राम नाम नित्य तू मनुजा मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत सेव्यं श्रीकृष्णं भीम सेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानंद तीर्थ संसेवितं भजे ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्म जन्मने श्री गुरुभ्यो नमः हरि ओम। भटकळ शांतेरी कामाक्षी देवालयांतू शिष्य स्वीकार जल नंतर तशीची पीठाधिपती जल नंतर प्रप्रथम पंता आम्ही ह्या देवालयांतू आगमन जातासाच आम्ही हाजे पहिले प्रिय गुरुवर्य स्वामीले वास्तव घडील असा किंतु आमगेले वास्तव्य गुरुस्वामीले कालांतही जलना तशी आता पीठाधिपती जल नंतर प्रथम पंत आम्ही हांग वास्तव्याक येतासाची हाजे पहिले आम्ही आमगेले स्वशाखा मठांत आम्ही वास्तव्य केले किंतु हांगा वास्तव्य जलनाशिले किंतु आमकां उंडू वर्ष अवकाश मेळ्ळा जन आमकां हांग एक वास्तव्य दिवचेक मेळ्ळें तंतूची आमगेलो दिनेश पै तोही अनन्य भक्तीपूर्वक जाऊन तागेले 60 वर्षाचे उग्ररथ शांती स्वामीले उपस्थितीरी घडका म्हणून फाट लागेल तो आमका मूर्त विचारत बसला आईला येईल त्यांना मूर्त विचारता आमका मूर्त दिवचे जाता किंतु तेन वास्तव करचे जात की ना म्हणून सांगचेक जायना सो मूर्त दिवचे आमका काय सुलभ किंतु त्याची समय आता मूर्त दिल म्हळे त्या मूर्त स्वामीन उरका म्हणता सो त्यातून आम्ही आलोचन करून हाका मूर्त दिवका आशिल्ले मस्त लोक अमेरिकांत सत्तानी वैके येऊ का सो मस्तीतले ताणे भिन्न केले नंतर आम्ही ताका सांगले की अशी हे म्हणून फायच्या दिवसाक तागेले जन्म नक्षत्र सो जन्म नक्षत्र दिवसाक उग्ररथ शांती करचेक अवकाश आसा म्हणून घेवन शास्त्रांत बरयलें जन फायच्या दिवसाक आम्ही ताका मुहूर्त काणगेन दिले सो फायचे कार्यक्रम कितें अनेक भाविक लोक हांगा आयिल्ले आसाची विशेष जावन मुर्डेश्वर कडे शिराली थंयतल्यान वयकेची मस्त लोक भटकळ न्हयशीची अन्य गांवांतल्यान वयकेची आजी व्हड रितीरी स्वागत केले बद्दल आमी संतोष व्यक्त करताची आमकांय अजब दिसलें की इतले लोक खंयतल्यान आयिल्लेची सो कडेर आमी पळयलें शिराली मुर्डेश्वर उट्टू गांवांतल्यान लोक आयिल्ले आसाची
तशें आईचे आयतार आमगेले म्हालगड स्वामी केन्ना सांगता आशिल्लो ब्राह्मणानां शुभदो रवी म्हूण रविवार म्हळ्यार ब्राह्मणांक अत्यंत शुभप्रद जावन आशिल्लो तसो वारू म्हणून घेवन स्वामी सांगता आशिल्ले. तसो आयतार दिवस आमी हांगा आयले. अमावास्या तिथी सर्व लोकांक अमावास्या म्हळ्यार काळोख. जगताक काळोख कडेरी खंयचेही कार्य करचे गेल्यार आमी करच्याक वचनाची. कित्याक म्हळ्यार वर्ज्य म्हणून घेवन सांगिल्लें आसा. किंतु तुमगेले शांतेरी कामाक्षी दिवस त्या दिवस प्रकाश. बाकी लोकांक अमावास्यांत काळोख असल्यार बाकी लोकांक उजवाड जावचे अमावास्येक दिवस. कित्याक म्हळ्यार लोक अमावास्ये दिवस येवन घेवन दर्शनारी मागून घेवन तांगेले जिवनाक प्रकाश जाता. सो बाकी लोकांक गांवांक नाजाल्यार अन्य खंयचे तरी लौकीक दिवसाक काळोख उरताले. किंतु कुलदेवस्थानांतू हे चौकारी आजी सांगिल तशीची तुमगेले कशें इश्टार्थ आशिल्ले इतले वर्षांत मनांत कशी जावका म्हणून तुमी लेखिल्ले तशीची आयच्या दिवसाक घडल्या म्हणून घेवन तुमी सांगले. सो आमकांय मस्त संतोष जाले. आमकांय कसं तुमकां कशी सांगचे कितें सांगचे कशी जाता कितें जाता मस्तीतले वयर तग्गू जाता आशिल्लें. किंतु अंतिम चौकाचे गौरव आवसून राखून दिल्लो आसा. हे तुमी सांगिल बद्दल मस्त संतोष आसा. त्या नैशेची आत्ताची विनंती दवरल्या की वैशाख अष्टमी हांगा प्रतिवर्ष वर्धंती उत्सव उरता. किंतु ते क्लॅश जाता. प्रतिपंता मंकी षष्टीक मंकी उत्सव उरता वर्धंती उत्सव कडेरी षष्टी दिवसाची स्वामीला प्रयाण घेवन एक त्यांनी बेळगांव वचका एक त्यांनी भटकळे का आमकां काय लॉस ना. आमकां दोन्ही आमकां संबंध पाविल्लेच गांव. कित्याक मूळ आमकां भटकळ कडेरी आमी शिक्षण ड्युटी घेतिल्ले बेळगांव. किंतु आज एक आमी केन्नाय सांगताची म्हालगड वैके सांगताच की मुरक्के मुक्ताया म्हणून 3 काम करून घेन ते काम फिनिश करचे अशें म्हणून आमी केन्ना तरी सांगताच. मुरक्के मुक्ताया 3 पंत कोण जालें न्ही रे म्हणून सांगचे आशिल्लें. सो आतां आमगेले वैके मुरक्के मुक्ताया जाता आसा. कित्याक म्हळ्यार लास्ट 3 मुक्काम जर पळयले रे गोंगोळ्ळी आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामीन शिक्षण घेतिल्लें तसलें गांव. नायकीन कट्टे स्वामेले पूर्वाश्रमांतू आजवळ नाजाल्यार मामाल घर म्हणत स्वामीन थंय प्रेरण घेतिल्लें तसलें गांव आनी भटकळ आमकां संबंध पावला. सो मुरक्के मुक्ताया कडेर सो अंतिम भटकळाकाची अंतिम जाता आसा. किंतु आयच्या दिवसाक आमी चड विशेष जावन घेवन आमी समय हे करनाची. तुमगेले मस्जिदले दिपोत्सव कडे पालखी उत्सव इत्यादीक घडचे आसा. आतांची 8 घंटे जाल्लो आसा. सो फायच्या दिवसाक सभा कार्यक्रम आसा. केलो विशय आमी फायचे सभा कार्यक्रमात सांगतात. किंतु आयच्या दिवसाक दिपोत्सव अमावास्या आशिल्ल्या निमित्तान तशीची विशेष जावन घेवन परतगाळी कशी केले तशीच एक प्रतिरूप आयच्या दिवसाक दिनेश पैन तागेले स्व उमेदान ताण हांगा घडेल आसा. देवाल एक वैभव वाडोवका म्हळ्यार कितें तरी आमगेल्यांतू प्रत्येक कार्याक दिव लावन घेवनूची कार्यारंभ करचे आमी. आमगेल्यांतू दीप जले विघ्न टळे म्हणून घेवन आमी सांगताची. दिव लावन घेवन दिव लायले म्हळ्यार सर्व ही विघ्न दूर जाता म्हणून घेवन आमगेले म्हालगड्यान सांगले. तेतकून आत्ताही केलो पंता खंयचे तरी राहू दोष इत्यादी कणे आसले म्हळ्यार प्रति शुक्रवारा दिव लावका म्हणून सांगतात. कसने दोष कसने त्रास कसनेची एक ज्योतिष मार्गार कसने असल्यार ते दिव लायला जन परिहार जाता म्हणून सांगिल्लें आसा. त्या नैशीची केन्नाही आमी सभा कार्यक्रमांनी करताना पयलीं आमी दीप प्रज्वालन करताच. कारण कसन की म्हळ्यार की आमगेलाका साक्षी म्हणलें जावका. आतां प्रत्येकाका तुमी ऑडिट करताची ताका एक साक्षी जावका म्हळ्यार ऑडिटराल सायन घालताची. बाकी कसने तरी रिपोर्ट कार्ड बापसू दाखवून आयला की ना बापसू सायन मारता तो साक्षी घालता. सो प्रत्येक डॉक्युमेंट सायन करता थंय साक्षी घालताची. किंतु आमी हे कार्यक्रम केले हे देवाक पावका न्ही हाका साक्षी घालतालो कोण. हाका साक्षी घालचे त्याचीची दीप. तेतकून केन्नाही कसने कार्य आरंभ जावचकिंता पयलीं आमी दीप लावन घेताच. कितें म्हळ्यार ते दीप लावन नंतर आमी खंयचेय कार्य केले नंतर त्याची साक्षी की आयच्या दिवसाच हे कार्य आमी केल्ले म्हणून. तेतून केन्नाही देवा कुडांत आमी प्रवेश केलतना फस्ट आमी कसन लायताची दिव लायताची. आज वैकेत आतां भितर मस्तीतले लौकीक दिव आयल्याचे.
मस्त तिथं ट्यूबलायट आयल्या, फोकस लायट आयल्या, उट्टू आयल्या तरी दिव मात्र आमी वाडोवचे वचनाचे. कित्याक म्हळ्यार हे कसन दिव आसा, केन्ना करंट वता, केन्ना करंट येता, केन्ना वायट जाता, मस्त तितले विशय उरताले. किंतु हे दीप मात्र सकाळी लायल म्हळ्यार अखंडित जावन घेवन आमी त्या ज्योती दवर घेताच. कित्याक म्हळ्यार त्याची साक्षी. तातून केन्नाय आमी भितर प्रवेश तरीही काही पणजी घेऊन घेऊन व्हरताचे. कित्याक म्हळ्यार त्याची दीप स्वाम्याक प्रकाश की खंयचे रितीरी खंयचे अन्य प्राणी पशु कीट खंयचेही हाका हिंस जायनाशी उरका स्वाम्याक ते प्रकाश दिसल्यार खंयचे रितीर तसले घडना म्हळ्यार कितें काही पणजी एक आमगेलांत पद्दती आसा उठूची. प्रति एक संस्थानांतू असेल एक परिस्थिती ना असेल एक संदर्भ पळोवचे मेळटा काही पणजीर हे घेवन वचचे. किंतु आज आधुनिक युग आयल नंतर आमी हे दिपाक मस्तितले रितीरी अपचार करचे तसेल संदर्भ येता ते जायनाशी उरका म्हळ्यार कितें हे संदर्भ आमी सांगले. सो तशीची दिपोत्सवात घडचे आसा. सो उट्टू लोकांना तुमगेल मनांत कसनेची कष्ट की तापत्रे कसन आसल्यार एक दिवो तुम्ही मनान जर लायल म्हळ्यार तुमगेल सर्व ही विघ्न निवारण जाता म्हणून म्हालगड्यान सांगले. तातूंत मराठीन ते सांगले की दीप जले विघ्न टळे. दीप जळत उरले म्हळ्यार तुमगेल विघ्न निवारण जायत वता म्हणून सांगिल्लें आसा. तातूंत आमी नवरात्री टायमार दिव लायल नंतर ज्योती लायल नंतर ते वाडून वचची नाका म्हळ्यार कितें आमी प्रयत्न करताचे. खंयचे रितीर वयके वाडून ग्लास लायताची ना आनी कसं तरी करताची. कित्याक म्हळ्यार ते ज्योती 9 दिवस पर्यंत अखंड जावन उरका म्हणून आमी देवालेक मागून घेताची. सो इतलेक आमी प्रिकॉशन ते एक हाका दीप उरका म्हळ्यार कितें आमी हें करतात. तदनंतर आमी केलो पंत असल एक संदर्भ येता कोणेय तरी एकलो मरणशय्येचेर आसा. सो मरणशय्येचेर आसतना ताका समजावन घेवन हांगे एक दिव लायताची. सो ते दिव हे जाता आसा म्हळ्यार कुडें ना नाजाल्यार कसं वारे हाजेन कसकी तागेल्या आरोग्यांत एरुपेरू जाता आसा म्हणलें तशी एक हें करता. जर ते अखंडित जावन घेवन समज जालें म्हळ्यार तो मुख्य अंतुल्यान भायर पडलो म्हळ्यार चड तो गंभीर अवस्थेंत आशिल्लो तेन्ना जर थंय दीप बरे रितीर जलता आसा म्हण कुडें ना तांणी कसन थिंकींग म्हळ्यार तो आतुल्यान विघ्नातुल्यान तो भायर आयला म्हणून. जर त्या वाऱ्यांत हालत उरलें म्हळ्यार कसकी वयर तो जायत आसा आनी जर वाडून गेले म्हळ्यार तागेले प्राण गेले म्हणून अर्थ करतात. सो इतलेक दीप आनी मनशाक तेन्ना कालाक तितलेक संबंध दवर घेतिले. तसले एक दीपोत्सव कार्तिक मासाचे अमावास्ये दिवसू हांगा घडता आसा. सर्व लोकांक त्या उत्सवांत सहभाग जावन घेवन तुमगेले कुलदेवाले आशीर्वादाक तुम्ही पात्र जाताले आनी फायच्या दिवसाक रामदेव वीर विठ्ठलाल सेव करच्याक वैकेची अवकाश मेळटाले. इतले दिवसू रामाले भावचित्रा येदूर तुम्ही राम नाम जप केले. आता हे 7 दिवस प्रत्यक्ष रामाले एद्राक राम नाम जप करचे तसले अवकाश सर्व लोकांक मेळ्ळा आसा.
आणि त्या न्हयशीची आमगेले वडेर मठ वैकेची स्थापन जावन वैकेची 550 वर्ष जाता. कशी आमगेले वाराणसी मठ स्थापन जावन 550 वर्ष जाता तशीच आमगेले वडेर मठ वैकेची स्थापन जावन गेलो 550 वर्ष जाता. आणि त्या संदर्भाकची आम्ही भटकळाक येवन पाविल्या आमकां मस्त संतोष असा. कित्याक की म्हळ्यार वाराणसी मठ जाल्या नंतर स्वामी उडपी लागीं आयले. उडपी नंतर स्वामी भटकळ आयले. भटकळ आयले नंतर 1475 तू स्वाम्यान हांगा मठ स्थापन केले. सो वाराणसी मठ आणि आमगेले वडेर मठ हे दोन्ही मठ स्थापन जावन लागीं लागीं 550 वर्ष जाता. सो तसले संदर्भारी आमी हांगा आयिल्ले बद्दल आमकां मस्त संतोष असा. आणि फायच्या दिवसांतल्यान सर्व लोकांक अनुग्रह मंत्राक्षत प्राप्त जाताले. किंतु आतांनी चड आमी समय घेनाची. आयच्या दिवसाक सर्वही लोकांना कमिटी लोकांनी तशीच भटकळचे शिराली मुर्डेश्वर सर्वही गांवतल्यान जनान आमकां स्वागत केले बद्दल आमी संतोष व्यक्त करताची. देव सगळ्यांक बर घडोवो. तुमगेल्या घरांतू उद्योग व्यवसायांतू शिराली गांवांतू मुर्डेश्वर गांवांतू तशीच भटकळ पेंटेंतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदत राव अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेला आशीर्वाद परभाषणाच्या मी मंगल घडयताची. श्री कृष्णार्पणमस्तु. खेळता सांज जाता येता रातीचो वेळ येता रातीचो वेळ दोन्ही दिसाचो खेळ जग दोन्ही दिसाचो खेळ जग दोन्ही दिसाचो खेळ. मंगल आरती श्री रामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक. मंगल आरती श्री रामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक. जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक. त्रतायुगांचे महाश्री विष्णुक त्रेतायुगांचे जानकी रामाक. त्रतायुगांचे महाश्री विष्णुक त्रेतायुगांचे जानकी रामाक. द्वापर युगांचे गोपी कृष्णाक. कलियुगांचे महाश्री कल्कीक. मंगल आरती श्री रामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक. जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक. दश
दशरथ कौसल्य श्रीरामाक सीतापति श्री कोदंड रामाक दशरथ कौसल्य श्रीरामाक सीतापति श्री कोदंड रामाक अंजलि पुत्रु भक्त हनुमाक अनंत रूप महामहिमाक मंगल आरती श्री रामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक गोकर्ण मठांचे रघुरामाक त्रिकाल पूजन नित्य घेतल्याक गोकर्ण मठांचे रघुरामाक त्रिकाल पूजन नित्य घेतल्याक विद्याधिराज स्वामाले पूजेक विद्याधिराज स्वाम्याले पूजेक मंगल दर्शन दीतलाक मंगल आरती श्री रामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक मंगल आरती श्री रामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक गाणी जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पद्मनाभाले शिष्य इंदिरा तीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ पद्मनाभाले शिष्य इंदिरा तीर्थ महामुनिवर श्री कमलनाथ तीर्थ कमलनाथाले शिष्य द्वारका तीर्थ द्वारकनाथांगेले विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश
इंदिरा कांताले ग्रंथ बारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैतार्थ मंजरी इंदिरा कांताले ग्रंथ बारी सुंदर द्वैत मंडन आणि द्वैतार्थ मंजरी संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित संस्कृत साहित्य उत्तम पंडित शिष्य जनांगेले प्रेम खंडित शिष्य जनांगेले प्रेम खंडित जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश ಇದು ಲೈವ್ ಸಿಗುದಿಲ್ಲ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮಾಡ್ಕೊಡು भट्टगाळी कुशामती नैचे ते तीरांतु रघुरामचंद्रुषी विठ्ठलु मठांतु भट्टगाळी कुशामती नैचे ते तीरांतु रघुरामचंद्रुषी विठ्ठलु मठांतु विद्याधिराजाले नित्य पूजने तु संतासी निवासु सारस्वत उन्नतीन्तु जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश कर्तगाळि जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश जय विद्याधीशयतिवरा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मंदारा जय गौड सारस्वत मंदारा जय विद्याधिराजतनया जय विद्याधीशयतिवरा राम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा
जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम हरिनामाचा प्रताप पहा सांगेन मीरा तिला नाम स्मरणे करिता ध्रुव अडळ पद पावला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम उपमन्यु बालका सिंध्याने क्षीर सिंधु निधला जाविंधर जोगिने जाने शिशावर केला श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम गोपी चंदना जाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा घडा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम वधिले बाळक दिधले भोजन सत्व धीर तो खरा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने चोखिले कामुनी अपुल्या हाती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम मयूर ध्वज राजाचे देह घातला करवटी आनंद झाला सुरवर धन्य धन्य झाला भूपती श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम हरिश्चंद्र राजाची कीर्ती झाली त्रिभुवनी नवखंडाचे राज अर्पिले विश्वामित्र मुनी श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम आपण जातो वनवास काशी खंडगोचरा मुनी रोहिदास बाळक आणि
श्री राम जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम. तृणबांधूनी शिरवी कोणी घेतिला ती गाणी, हरिश्चंद्र राजाने वाविले लोभाघरी पाणी. श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम. आवुट कोटी स्वर्ण दीधले मणिकर्णिके साथीरा, वशिष्ठ अमुचा गुरुदे नमिला काशी विश्वेश्वरा. श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय राम, श्री राम जय राम, जय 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 जय राम. विद्याधिराजतीर्थाना करकञ्जसमुद्भवम् ಹರಿಮೆಣೈತನ ಗುರು
योगानि गौरी ब्रह्मांड नायके शंकर महाराज के ಇಲ್ಲಿ ಇದು ಮೌರಿ ವಾದ್ಯ दरि राम नाम नित्य तू मनुजा दरि राम नाम तू धन्य जा दरि राम नाम नित्य तू मनुजा करी राम नाम नित्य करी राम नाम नित्य करी राम नाम नित्य तू मनुजा कुल देवता जय जय हो हे कुल देवता जय जय हो हे कुल देवता जय जय हो हे कुल देवता जय जय हो धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया पुण्यक्षेत्र तीर्थ स्नान आम्ही कोरूया पुण्यक्षेत्र तीर्थ स्नान आम्ही कोरूया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया धन्य जाऊया कुलदेवा दर्शन आम्ही घेऊया
ಲೈವ್ ಹೋಗ್ತಾ ಇರ್ತದೆ. ಬಸ್ರು ಕೊಣಿತಾ ಇದ್ರ ರಾಗುನಾ ಯೋಗುನಾ ಮೋಡು ಮಾಕ್ಷನು ಕರೆ ರಾಗುನಾ ಯೋಗುನಾ ಮೋಡು ಮಾಕ್ಷನು ಕರೆ ರಾಗು ಯೋಗ ಪುರಾತ ವಿಠ್ಠಲು ರೇ ಮನ ರಾಗು ಯೋಗ ಪುರಾತ ವಿಠ್ಠಲು ರೇ ಮನ ನಿರ್ಮಲ ಮನ ನೀತು ವಿಠಲ ಮನ ರೇ ಮನ ವೀರ ವಿಠಲ ನಾಮ ತೂ ನಿತ್ಯ ಧರಿ ರೇ ಮನ ನಿರ್ಮಲ
वीर विठ्ठलाक मंगल आरती श्रीरामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक त्रेतायुगांचे महाश्री विष्णुक त्रेतायुगांचे जानकी रामाक त्रेतायुगांचे महाश्री विष्णुक त्रेतायुगांचे जानकी रामाक द्वापर युगांचे गोपी कृष्णाक कलियुगांचे महाश्री कल्कीक मंगल आरती श्रीरामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक दशरथ कौसल्य श्रीरामाक सीतापति श्री कोदंड रामाक दशरथ कौसल्य श्रीरामाक सीतापति श्री कोदंड रामाक अंजलि पुत्रु भक्त हनुमाक अनंत रूप महामहिमाक मंगल आरती श्रीरामचंद्राक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक जय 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 श्री वीर विठ्ठलाक गोकर्ण मठांचे रघुरामाक त्रिकाल पूजन नित्य घेतल्याक गोकर्ण मठांचे रघुरामाक त्रिकाल पूजन नित्य घेतल्याक विद्याविराट भारत विद्यार्थी कुलकुल विद्यार्थी सगळ्या लोक घटना पर्याय तांगेले
तसेच विनायक रत्न संघ सारथी यांचो विशेष उपचार विशेष उपचार पूज्य पुरोहितांच्या उत्तुंगपणे बसका आता परमपूजनीय गुरुवर्य याची व्यासपीठावर विराजमान जाताची कोणी राजकारणाच्या वचन घेऊन आणि हांगा काही विशेष उपचार पूजन जाऊ सौम्य घाटायला जाता ताजे नंतर मम्माई देव गर्भगुडी वचून गर्भगुडीत महामंगल आरती जाता शांत जनांगेले प्रेम अखंडित शिष्य जनांगेले प्रेम अखंडित जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश
भर्तगाळी कुशामती नैचे तेची रांतू रघुरामचंद्रू श्री विठ्ठलु मठांतू भर्तगाळी कुशामती नैचे तेची रांतू रघुरामचंद्रू श्री विठ्ठलु मठांतू विद्याधिराजाले नित्य पूजने तू संतासी निवासू सारस्वत उन्नतींतु जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश पर्तगाळी जीवोत्तम तीर्थ द्वारकनाथा तीर्थ विद्याधिराज तीर्थ जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश जय जय गोकर्ण मठाधीश तनया जय विद्याधीश यतिवरा जय विद्याधिराज तनया जय विद्याधीश यतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मंदारा जय गौड सारस्वत मंदारा जय विद्याधिराज तनया जय विद्याधीश यतिवरा वायुजीवोत्तमः जय विद्याधिराज तनया जय विद्याधीश यतिवरा
दास धन्य गुरु भक्तिने जय विद्याधिराज तनया जय विद्याधीश यतिवरा जय मध्वयति कुलशेखरा जय गौड सारस्वत मन्दारा जय विद्याधिराज तनया जय विद्याधीश यतिवरा जय विद्याधीश यतिवरा जय विद्याधीश यतिवरा नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता यदुपति वीर विठ्ठला का यदुपति वीर विठ्ठला का नमन करता रघुवर श्रीराम का पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता दशरथ नंदन परम पुरुषाक नमन करता वासुदेव रुक्मिणी मन तोषाक नमन करता कोसलेश भरत प्रिय श्रीशाक नमन करता केशव मथुरापति निर्दोषाक नमन करता विश्ववन्द्य गुरु विश्वरूपाक विश्वव्यापक शुभचरिताक नमन करता रघुवर श्रीराम का नमन करता रघुवर श्रीराम का सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता रावण रिपु सद्गुण गणधामाक नमन करता नवनीत नट रक्कस भीमाक नमन करता जीवोत्तमानुता विजय रामाक नमन करता देवकी सुत दामोदर श्यामाक नमन
हरि सर्वेश्वराक सर्वोत्तम मोद विठ्ठलाक नमन करता रघुवर श्रीरामात नमन करता रघुवर श्रीरामाक नमन करता यदुपति वीर विठ्ठलाक यदुपति वीर विठ्ठलाक नमन करता रघुवर 22,000 rupees एक वार 23,000 25,000 25,000 रुपये 25,000 रुपये एक वार 51,000 51,000 51,000 एक वार 51,000 दोन वार 51,000 दोन वार 51,000 रुपीस तीन वार श्रीनिवास जगदीश पै माम दिनेश पै माम कुटुंबाची मालगडे दिनेश पै माम हे प्रसाद गुरुवारी हातान स्वीकार करता असायची एक पण गट्टी आम्ही चप्पाळे मारनू देवाल्या माग्या साहेबीन आशीर्वाद सदा हे कुटुंबाचेर उरो देव हांका तेज ओझ तुष्टी पुष्टी शांती कांती आयुरारोग्य सकलष्टैश्वर्य दिवन सन्मंगल करो तांगेल मनाचे अभिष्ट देव संपूर्ण करो अशी गुरुचरणी देवचरणी प्रार्थना करीत तांका अभिनंदना धन्यवाद आता भट मामू तांगेले मुखावेले विधिविधान कार्यक्रम मुखारशिताची साहेबीनी भितर बसोन आम्ही आता पूजा दोळ भरून येऊया लक्ष्मी नारायण रामनाथ शांतेरी कामाक्षी देवी की बेताल काल भैरव पादक लक्ष्मी राम राम गोविंद श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की जय जय गुरु महाराज की कामाक्षी देवी की श्री शांतेरी कामाक्षी देवी की लक्ष्मी नारायण रामनाथ शांतेरी कामाक्षी देवी की कामाक्षम्मन पादके राम राम गोविंद श्री कामाक्षी देवी की कामाक्षम्मन पादके गोविंद ಇದು
जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा नाम स्मरणे मुनिजन तरले तारक मंत्र स्वरा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम हरि नामाचा प्रताप पहा जागे नवीना किला नाम स्मरणे करिता ध्रुव अडल पद पावला श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम उपमल्यु बाळका सिंध्याने क्षीर सिंधु निधला जाविंदर जोगिने जाने शिशावर केला श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम गोपी चंद्रला जाने हरीचा चरण लक्ष लाविला देव गेले सत्व पाहिला सिरियाळाचा घरा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम वधिले बाळक दिदले भोजन सत्व धीर तो करा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम आणि एक मी तुम्हा सांगतो शिबी चक्रवर्ती अपुले मांस त्याने चोखिले कारुणी अपुल्या हाती श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम मयूर ध्वज राजाचे देह घातला करवटी आनंद झाला सुरवर धन्य धन्य झाला भूपती श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम हरिश्चंद्र राजाची कीर्ती झाली त्रिभुवनी
जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम